Isaiah chapter 54 verse 10. पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आणि दोंगर हालूंक लागतील, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना. म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना. अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सरस्पूर. Isaiah chapter 45 verse 2. हांव तुजे मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समाताल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. Isaiah chapter 45 verse 3. हांव तुका गुप्पीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सरस्पोर म्हूण तुका कळीस जातलें. वान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. Matthew chapter 28 verse 18. जेजू लागीं येवन ताचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या. Job chapter 9 verse 19. सक्ती विशीं सांगचे तर तो सुबोव बलिश्ट. न्याया विशीं सांगचे तर कोण ताका आपोवंक धाडीत. Psalm chapter 145 verse 5. आमचो सोमी वर्तो आनी सर पदवेदार ताच्या जाणवायेक नीत मेरना. Psalm chapter 24 verse 8. कोण तो महिमेचो राय, तो सरस्पोर, बलिश्ट आनी धैर्यादीक, झुजान धैर्यादीक सरस्पोर तो. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सरस्पोर आपल्या बियेतल्यांची दया करता. Isaiah chapter 65 verse 24. ताणी उलो मारचे आदी हांव जाप दितलो, ती उलो नासतनाच हांव आयकतलो. Psalm chapter 46 verse 11. दळबरसो सरस्पोर आमचे सोबे आसा, याकोबाचो देव आमचे कोटे. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर ताणें विश्वास दवरलो आनी ते निराशीत जाले नात. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायला न्हय, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सणी नाका, कित्याक सरस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सोबे आसतलो.